आता आम्ही असेंब्ली गोंयच्या असेंब्लीन आसा आनी हांगासर सुमार 10 काँग्रेसाचे MLA BJPच्या किंग मेकर लिडर मायकल लोबो ते सांगातात आतांच भितर गेल्ले आसा स्पिकराक मेळपाक आनी तसोच ताचे फाटल्यान CMूय येयला. आमी भासाभास केली CMा कडून विचारूंक जायतो प्रयत्न केले की कितें चलता तें हांगा 5 मिनटां रावन तुमकां कितें आसा तें कार्यक्रम रोखडेच कळटलें. पूण हाजे पयलीं एकदां तेंडुलकरान सांगलेलें BJPचे प्रेसिडेंटान की हे 10 जाणांची आतां आमकां गरज ना, पूण कितें तरी हातून इंडिकेशन करता की कितें तरी जावपाचें आसा. तुमकां हें सगळें कितें जाता तें लायक तुमकां तुमच्या मुखार RDX हाडून दवरतले तो पयत रावत RDX. तशें परी 10 MLA काँग्रेसाचे आसा बाद तितून भितर मोन्सारात फॅमिली, टोनी, तसोच इजिदोर, तेजे उपरांत आमचो फ्रांसीस सिल्वेरा आनी अशे 10 जाण आमचे ऑपोजिशन लिडर बाबू कवलेकारूय ताचे सांगाताक आसा. आनी जेन्ना आमी इजिदोराक विचारले तुमी कितें केला, आमचो लिडर बाबू कवलेकार आसा ताका विचार सांगला. बाबून सांगला की आमकां कितें चेंज जातलें तें आमकां रोखडेंच कळटलें म्हणून. ना ना आता आम्ही भितर वयता कितें काम करपाक वयता तेजे उपरांत मागीर भायर तुझ्या वांगडा जे 10 जाण काँग्रेसवाले ते जॉईन जाता BJPन आता. सी वी आर गोईंग इनसाइड नाव इन आवर ऑफिस. एवरीथिंग इज ओवर, विल गिव यू बाईट. You wait for some time. Any reason that you are meeting the speaker? See, you wait for some time. Have some No, patience. but speaker ना मेळपाचें कारण कितें? Have some patience. कितें? Little. Half an hour. मग तुम्ही कित्याक वयता स्पिकराक मेळपाक? Half an hour. So late, 8 o'clock? आज कैसा रात आम्ही 10 जाण and then we are merging with BJP. We have split the Congress. काँग्रेस तो 10 जाणांचो एक गट अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो ताच्या सहित तांच्यांनी 2/3 ऑफ द लेजिस्लेटिव्ह पार्टी विंग of the Congress legislative party wing of the Goa unit. They have directly merged into the Bharatiya Janata Party. So that Bharatiya Janata Party ची 17 जी स्ट्रेंथ आशिल्ली ती ऑलरेडी आता 27 स्ट्रेंथ जाल्ली आसा. भारतीय जनता पार्टी ही सगळ्यात व्हडली मेजर पार्टी म्हणजे 27 हे आमदार भारतीय जनता पार्टी काय आसा. त्या खातीर बाबूच्या बरोबर म्हणजे तांचे आनीक 9 आमदार हे भारतीय जनता पार्टी तेच्यांनी डायरेक्टली प्रवेश केले. Any swearing in any new ministers to be sworn in today, CM? आत्ता तरी सोनींग बीन काय ना आणि आत्ता आम्ही कसलें डिसिजन घेवंक ना. आता एकूच निर्णय जाल्लो आसा की आमचे 10 जाण आमदार हे भारतीय जनता पार्टीत आयले. सेम कित्याक खातीर मर्जर करचें पडलें तुमकां? भारतीय जनता पार्टीचें सरकार घट्ट करपाक, मजबूत करपाक आनी आमी जशें म्हणटा की गोंयाक गोंयकारपणाचें जें सारकें सरकार दिवपाक जाय पळय न्ही आनी गोंय हें जर टिकोवन दवरतलें वेवस्थीत रित्या फॉर द फ्युचर प्रॉस्पेरिटी जाल्यार तेज्या खातीरच म्हणजे हें सरकार जें आसा हें आतां युनायटली भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें गोंयकारांचें सरकार आसा, गोंयच्या लोकां खातीर आसा. जेका आमी म्हणटा की गोंयच्या सामान्यांतल्या सामान्य मनशाचें शेतकाराचें सरकार आसा, मुळाव्या गोंयकाराचें सरकार आसा आनी तें करपा खातीर लोकांचो सामान्यांतल्या सामान्य लोकांक काही प्रमाणांत म्हाका दिसतालें की त्रासूय जाताले. ते त्रास जावचे न्ही, खंयच्याच बाबतींत जावचे न्ही हें म्हाजें वैयक्तीक मुख्यमंत्री म्हणून मत आशिल्लें. हांव फाटल्या 3 म्हयने एडमिनिस्ट्रेशन पळयता आसतना म्हाका जाणवलें की काही जाणांक बरेचशे त्रास जाता. ओके, ते त्रास जावचे न्ही खंयच्याच बाबतींत म्हणून हो घेतलेलो निर्णय. कसले त्रास जाताले? कसले त्रास जाताले? हांवें सांगलें की गोंयकारांक त्रास जाताले ते त्रास जावचे न्ही म्हणून. तुमी बरेचशे फावटी तुमी सगळे पत्रकार खरें म्हणजे तुमच्या कडेन हो सर्वे आसपाक जाय आसलो. गोंयकारांक कितें त्रास जाता हें तुमी सांगपाक जाय आशिल्लें. हांवें सांगच्या पेक्षा तुमकां तें बऱ्या रितीन खबर आसपाक जाय आसलें. ते त्रास जावचे न्ही म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्या आमच्या पार्टीत विथ द रिस्पेक्ट टू द हायकमांड म्हणजे तांकां सांगून तांच्यांनी दिल्ल्या निर्णयाचेर हो निर्णय जो आसा हो आमी घेतलो. आत्ता आमी म्हटलां फक्त आमी मर्जर केला, अजून बाकीचो कसलोच निर्णय जावंक ना. तो निर्णय फाल्यां जातलो. ते कोण आपले करून भरपूर काम करपाचो प्रयत्न करतात आणि खऱ्या अर्थाने जे असे काम करतात आमी किती वर्सां विरोधाचे आसातच
आणि परत विरोधकाक रावप आणि आमच्या मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट थापो जावप हें नाका आसलें आमकां. आणि अशें जे बरें काम करता जे सगळ्यांक घेवन फुडें वचपी मनीस जे सर्वांगीण विकास करपाचे ध्येय घेवन फुडें आसा अशें मुख्यमंत्र्याचे हात बळकट करपाक आनी आमच्या मतदारसंघाचें काम आमच्या भुरग्यांचे खऱ्या अर्थान जे जॉबा पासून वंचीत आसता भुरगे जे अनेक वर्सां विरोधी पक्ष असले कारणान जितले ज्या पद्दतीन तेंचें काम जावपा जाय तें जायना आणि ताका लागून आयज आमी पॉझिटिव्ह विचाराचे मुख्यमंत्री जे आसात आणि काम करतात त्यांचे हात बळकट करपा खातीर आमी प्रवेश केलो. तुम्ही लीडर ऑफ मंत्रिपदाचे आश्वासन दिला. तुम्ही लीडर ऑफ ऑपोजिशन नसले लीडर असताना हे सारखे योग्य बरोबरच हांव म्हणजे मतदारसंघाचो आमदारय आसा म्हजे कलीग जे आसा जे काही नवीन आमदार आसात तांकां दिसता की आमचो सरकार आसचो आणि आमचो सरकार जावपाचो आसता तो कित्याक जाल्लो कित्या खातीर जाल्लो आनी सगळ्यांक जाहीर आसा. अशेंच विरोधी पक्षाक रावन परत परत जेन्ना जेन्ना संदी येता किंवा सरकार स्थापनेक करपा खातीर फुडें सरप तेन्ना अनेक आमचे काही सिनियर लोक असतात तांकां ते शक्य नसता किंवा तांकां तेची युनिटी नसले कारणान ते आयज रुलिंगा पासून वंचीत रावची पडटा. ते सिनियर लोकांक तुम्ही फाटल्यान धाडून दिल्या ताका लागून मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट सफर जाता. घेऊन काम करपी एकमतान फुडें वचपी असले मुख्यमंत्र्याचे हात जर बळकट केले जाल्यार भाजपाचे हातय बळकट जातले आणि आमच्या मतदारसंघाची कामां जातली. आमच्या आताच खबर आयल्या की 10 जाण काँग्रेसाचे बीजेपीन मर्ज जाल्या आणि बाबू कवळेकरान आतां रिजायन दिला एज ऑपोजिशन लिडर. तर आता पळोवया हेजे फुडें आनी कितें आनी गव्हर्नरूय आतां स्टेटीच्या भायर आसा आयज रातची येवपाची आसा.